नमस्कार. हांव योरिता क्वाड्रूस RGP विमन्स विंग प्रेसिडेंट उलयतां. आमकां सगळ्यांक खबर आहा की RGP MLA विरेश बोरकर जो सांद्रेचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो MLA जावन आसा, तेणें हे 39 इयराचेर फायट सुरू केल्लें. जायते फुडें असेंब्लीन घातलें आनी मागीर तेणें आपणाचे कॉन्स्टिट्युएन्सी जे नाका जाल्ले प्रोजेक्ट्स येयल्या वो करून सिरगांव आनी पाले गांवांनी तेजे तेणें निशेध मारलो आनी तेजे आजुनूय मागणें जावं ना म्हणून तेणें काडलें आनी TCPन विजीट केलें आपणाचे लोकांक घेवन, विलेजीसांक घेवन, आनी थिंगा तेणें आपणाचे परतून एक पाटी डिमांड मांडलो. जाल्यार तुमी सगळ्यांनी पळयला तेका जेन्ना डिमांडा पासत तो गेल्लो तेन्ना केस तेका पुलिसेनी सारको तेजेर हमला करून तेका व्हरून भायर हाडलो. जाल्यार आतां हेका लागून ताणें एक हांगर स्ट्रायक स्टार्ट केला सोनवारा दिसा आनी तुमकां खबर आसा. आनी हो आपणाचे मागणे मानून घेवपाक गव्हर्मेंटान तेणें हांगर स्ट्रायक स्टार्ट केलां आनी ताकाय तेंको दिवपाक सगळे ऑपोजिशन पार्टीज येयल्या. तेंकाय बी जाय आपणाचे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले हे 39A एक्ट स्क्रॅप करपाक. सो आमी गोंयकारांची जबाबदारी हे जे प्रोजेक्ट्स येता हे 39Aचे वरवीं ते स्क्रॅप करपाचे. जाल्यार आमची जबाबदारी आयचे दिसा आझाद मैदानार 4 वरांचेर आमी वचून ह्या 39A स्क्रॅप करपाच्या एक्टाक आमी सगळ्यांनी सांगाताक डिमांड करपाचो की आमकां हे 39A एक्ट नाका म्हणून. आमी आमच्या पुर्वजांनी जे आमकां सांबाळून दवरलेलें गोंय ते आमी आजुनूच बरे भाशेन शांतिकायेन भोगतात. जाल्यार फाल्यां आमची फुडली पिळगा येता तेन्ना ती बी तशें म्हणटली काय आमची पासत. आनी अशें म्हणपाक तुमकां जाय जाल्यार तेमी बरे आमचे पुर्वजांनी सांबाळून दवरलेले म्हणून कंटिन्यू जावपाक जाय जाल्यार तुमी आयचे दिसा 4 वरांचेर आझाद मैदानाचेर येवपाची खास गरज आसा. इतलेंच म्हणून आनेक पावट तुमकां तुमचे लागीं मागता. सगळीं एक सांगाता मेळून एक ताळ्यान आमकां 39A स्क्रॅप करपाची गव्हर्मेंटा कडेन डिमांड करुया. थँक्यू.